भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचेमुळे अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो जण एकली ह्या सकाळी आमी देवाक अर्घा दिवंक ह्या सुवातेर जमल्या. आज बवरतो दीस हो ब्रेस्तराचो जावन आसा. देवाचे उतार जण एकल्यांक आज भोव विस्वासाचे आनी आज बावरतान वाडोवचे आनी एक उतार पळया. आयसाया चॅप्टर 30 वर्स 19. खरेंच सियोनाचे परचे तूं जेरुसलेमांत वस्ती करतले. जेरुसलेमांत वस्ती करतले. परतून म्हणटा आनी तूं आनीकी रडची नाय आनी तूं आनीकी रडची नाय रडची नाय रडची नाय. कित्याक तूं जेरुसलेमांत वस्ती करताय. तूं आनी रडची नाय तूं रडची नाय. परतून म्हणटा की तूं उलो मारतना तो तुजी दया करतलो. केदळाय तूं आज उलो मारताय तुजो देव तुजी दया करतलोस तुजी दया करतलो. परतून म्हणटा की तुजो ताळो आयकतास तो तुका जाप दितलो. आज खंय आसाय जावं फुरो आयचो दीस सरूंक तो कश्टमान तें आसा. आयचो दीस मुंदर व्हरूंक तुका जायते कश्टमान आसा. तूं उलो मारतना तुजो ताळो तो आयकतलो. तुजो ताळो तो आयकतलो. आज तुजो ताळो आयकतलो. तुजो देव तुज्या सांगाता आसा तुज्या सांगाता आसा. जफानिया 3:17 आज तो जसो जैत दितलो झुजारी तो तुज्या मोदे आसा तुज्या मोदे आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळी वेळा त्या सुम्याक आमी अनुभव करूंक जाय. आयच्या दिसा आमचें जिवीत त्या सुम्याक दिवया. आज तूं रडची नाय. फर्स्ट पॉयंट तूं रडची नाय. दुसरो पॉयंट जावन आसा तुजी दया करतलो. तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. तिसरो पॉयंट जावन आसा तो तुका जाप दितलो. तो तुका जाप दितलो. आज मागया आमी तो आमकां जाप दिता. कित्याक तो आमचो देव. आमी ताची परजा आमी ताची परजा. तो आमकां चलोवन व्हरता. आमी सरोवाची शेळयो जावन आसा. आज आमकां तो सरयतलो जावन आसा. त्या खातीर आज विस्वासान हे गायनाद्वारे मागया वेळार प्रत्येक काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका म्हणून हे गायनान जेजू अर्घ दिवन स्तुती कर म्हणया वेळार. आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे
आशेला तुका येतू सुम्या येतू धन्या येतू सुम्या पावय पावय म्हाका पावय म्हाका खांतीन बुडलेल्या पिडेंत आसलेल्यांक खांतीन बुडलेल्यांक पिडेंत आसलेल्यांक पयस कर पयस कर पयस कर सुम्या दितू म्हाका दितू म्हाका सगळे सांगता म्हणया दितू म्हाका आज दी सुम्या तुजी सासाय म्हाका लाभय जेजू तुज्या कृपेर म्हाका भर जेजू तुज्या सक्तेर म्हाका भर तुज्या देण्यार म्हाका भर जेजू हालेलुया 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 अर्गा तुका जेजू महिमा तुका वाकणी तुका ह्या सकाळच्या तुका आमी स्तुती करता जेजू सोम्या आमचे मागणे तू आयकतलोय तुका वाकणी जेजू तुका पदवी जेजू आयचे सकाळच्या वेळार हो दीस तुवें आमकां फावो केला ही वेळ घडी तुवें आमकां फावो केला सगळो दीस तूं आमकां राखून व्हरताय सगळी रात तुवें आमकां राखून वेलाय त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा दिन वाचता स्तुती करता तूंच आमचो व्हरतो आनी व्हरतो राय सो राय धनिया सो धनी आमचो सडवंत आमचो जीव जाता तूं आमसाय अर्घा तुका जेजू महिमा तुका हालेलुया म्हज्या मोगाचेर आज 3 पॉयंटां हे सकाळच्या वेळार आमी शिकून आसा ह्या 3 पॉयंटा वयर आयचो दीस आमी आराम करया 2 टेस्टमनी आमी ह्या सुवातेर आयकुया ह्या वेळार Praise the Lord. I am from Belgaum. I would like to testify myself. I was struggling for a good permanent job since many years. I requested Brother Prakash to give me a word of God, and he gave Philippians 4:6 and Psalm 91:15. I repeated it earnestly, and my wish is fulfilled. My second testimony is about the court case which was solved after 11 years by repeating Psalm 121. Third, about my daughter for scoring good marks in her exams. And lastly, about a house which was on sale is being sold today. I thank the Lord Almighty for working such wonderful miracles in our life. I thank and pray for Brother Prakash, his team, and the family members for helping me restore and strengthen my faith in my Lord. God bless one and all. हांव वनिता मँगलोर तावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव धन्या देवाक हार्गां दितां. म्हाका सुमार तेंपा तावन म्हज्या ताळ्यांत हडकल जातलें. 2-3 दाक्तरा कडेन गेलीं, पूण दाक्तरान सांगलें ताळ्यांत इन्फेक्शन जालां म्हणून. पूण म्हाका वखद घेतल्यार म्हाका कांयच उणें नातलें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक ब्रिटिशान धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें हांव रिपीट करनत आसलीं. आतां म्हाका ताळ्याचें इन्फेक्शन संपूर्ण तरान गूण जालां. देखून हांव धन्या देवाक हार्गां दितां. तशेंच म्हजे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटां. थँक्यू जेसस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार 5 बासवणी आमी जण एकले उसारया. म्हज्या मोगाच्यान बरोवन दवरा नाजाल्यार बऱ्या रितीन बरोवन दवरा. बायाट करया कित्याक आपुरबायची उतरां जेन्ना देवाची उतर वाचता नियाळटा परत उसारता आसतना पळया सगळी भिरांत गांवची वायट सकत आमच्या मुखार रावूंक जायना. कित्याक ते उतार जिबे सांगाता म्हणून म्हणया आमी Psalm chapter 27 verse 1. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय. Psalm chapter 18 verse 28. सर्वेस्पराक तुज म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता.
Psalm chapter 34 verse 18. दयेस सांडलेल्यांक सर्वेस्पोर लागी आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. प्रवर्ब chapter 16 verse 3. तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आणि तुझे येवजण्यो सफळ जातल्यो. Psalm chapter 80 verse 17. दळपराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड, तुझ्या मुखामळसो पसळ आमचेर फांकोन दी आणि आमकां सडवण मेळटली, आणि आमकां सडवण मेळटली, आणि आमकां आयचे दिसांनी आमकां सगळ्या कश्टांतावन, सगळ्या इरारायतावन, देवसराच्या सगळ्या पुसलोण्यातावन, सगळ्या कावचणी भिरांतीतावन आमकां सडवण मेळटली. त्या खातीर हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. I'm Melisha. I'm from Mangalore, and I would like to give few testimonies about myself. I have completed my engineering in a core branch, and I always wanted to work for a core company. But due to pandemic, in my 7th semester, I got placed in software company. It was really hard for me to work in a software company, and as the days passed on, the work was getting more harder. So when I started praying to Jesus and repeating few word of God, I really felt good, and I was able to get the work done. I thank you, Jesus, for this miracle in my life. Then as the days passed on, I really felt like I should apply for core company. So one day my lecturer mailed me telling that I would apply for a very good core company. So I sent a petition for Brother Prakash's team. So they gave me a word of God, and they also told me that they would pray for me. So I kept on repeating the word of God, and I applied, sent my resume through the mail. So after about half a month, I got a reply telling that I got shortlisted and I was able to attend the first round. I gave my first round by holding the Bible in my hand and repeating the word of God. So after my first round was done, for a long time, I did not get any reply. During December, when I had come home for Christmas, I had taken 1 week work from home. But my mom told that I should have taken a week more since it was festive season. So when I requested my manager, he denied a lot of times and he did not listen to give me work from home. Then, after repeating word of God, and then when I asked him, he agreed to give me work from home for a week. After about 3 months, I received a mail telling that I have been selected for second round of my core company. So again, I held the Bible and repeated the word of God during my technical online test, which was the second round. Then after a week, I got selected for the third round and I gave my third round. So finally, I got selected in the core company, which I really wanted to work. I really thank Almighty God for helping me get through this interviews and helping me get into my core company, which was my dream job. I thank you, Jesus. I praise you, Jesus. Hallelujah. And I would also pray to God to shower all his abundant blessings on Brother Prakash. हांव बंगळुरूंतल्यान उलोवचें. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक फाटल्या 2 वर्सां सावन बरी सैरीक पळोवनाशिल्ल्यान बरी सैरीक मेळोनासली, आनी म्हज्या पुताक ताच्या कामांत बरें टेन्शन आशिल्लें. ह्या दोनी विशयांत आमी डिवायन मर्सी मागण्या करपाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां किर्तन 68 वर्ल्ड 19 सदैव सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भार तो वयता, देव आमचो सडवंदार म्हणलें देवाचें उतार दिलें. हें मागणें आमी हर एक दिसा रिपीट केलें. आतां आमच्या पुताक बरी सैरीक पवत येयल्या आनी ताचें काजारी जालें आनी ताच्या कामान ताका टेन्शनी बरें उणें जालां. ह्या देवा व्हडा उपकार केल्ल्या देवाक आमी आर्गां भेटयता आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या सकाळीच्या वेळार देवाच्या उतराचो मोठो नियाळ आमी करया. आज तेच उतार आमकां आदार दिवं दी, बोळ दिवं दी, सगळो दीस चलोवन व्हरूंक आज तेच उतार आज आमकां घटाय आनी बोळ दिवं दी. पळया आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 19. खरें सियोनाचे परजे तूं जेरुसलेमांत वस्ती करतले आनी की तूं रडची नाय, आनी की तूं रडची नाय. अपुरबायेचे उतार पळया म्हज्या मोगाचें न्हू. आज हेच उतार पळय हांगा देवाचे उतार म्हणटा पळय जॉन चॅप्टर 20 वर्स 15. जेजू म्हणटा कोणाक? मोरी मागदलेनाच्या मोरयेक जेजू म्हणटा की बाये तूं कित्याक रडटाय, बाये तूं कित्याक रडटाय. मागदलेनाची मोरी जेजूक म्हणून सकाळीच्या वेळा फोंडा लागीं आयली, ते जेजू मेळोंक ना. थंय आसते दूत म्हणटात की
बाये तूं कित्याक रडटाय? तिणें जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सुम्याक ताणें काडून व्हेला, ताका ताणें खंय दवरला म्हण हांव नेना. इतलें म्हणून ती पाटी घुंवतना जेजू थंय उबो आसलो तिका दिसलो, पूण तो जेजू म्हण तिका कळ्ळें ना. जेजू म्हणटा, बाये तूं कित्याक रडटाय? आज जण नेकल्यांक ह्या सकाळच्या ब्रेस्तराच्या दिसा देवाचे उतर म्हणटा, बाये बावा कित्याक रडटाय? कित्याक रडटाय? हांव तुज्या सांगात आसा आनी तूं रडची नाय. इसाया प्रवादी पुस्तक देवाच्या 30:90 म्हण तूं रडची नाय. सियोनान तूं आज जेरुसलेमांत तूं जिवन आसाय. पण देवाचे उतर म्हणटा की आज खरेंच सियोनाचे परचे तूं जेरुसलेमांत वस्ती करतलें आनी तूं रडची नाय, रडची नाय. दुसरे पॉयंट जावन आसा पळया, देवाचे उतर म्हणटा तूं उलो मारतना तो तुजी दया करतलो. तूं उलो मारतना तो तुजी दया करतलो, तो तुजी दया करतलो, तो तुजी दया करतलो, दया करतलो. पळया म्हज्या मोगाचेर आमी या प्रत्येक तरान आज हांगा म्हणटा की देवाचे उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा. पळया मार्क चॅप्टर 10 वर्स 46 आमी पळयल्ले वयस जाल्यार भोव आपुरबायेन कुरड्या बार्तिमा विशीं आमकां पळोवंक मेळटा की कुरडो बार्तिमो जेजूक उलो मारता आनी म्हणटा की जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळटकार, म्हजी काकुळटकार. काकुदार जेजू त्या सुवात रावलो आनी म्हणालो म्हज्या द्वारे तूं कितें जाय. भारती म्हणालो म्हाका दिश्ट जाय सुम्या, म्हाका दिश्ट जाय. आज दया दाखोवंक तो वाट पळोवन आसा. हर एक दिसा तो आमचे दया दाखयता, हर एक दिसा तो आमचे काकूत करता, दया दाखयतलो देव जावन आसा. कित्याक देवाचे उतर म्हणटा आयजाया चॅप्टर 30:18 पळया 30:18 पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. पूण सर्वेस्पर हर दिसा हर घडये तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. त्या खातीर ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमी ताचे थंय एक जावन रावूंक जाय. परतून पळया म्हज्या मोगाचेर 11ची वळी म्हणटा की आमकां आयजाया चॅप्टर 30:19 11ची वळी पळया. तूं उलो मारतना तो तुजी दया करतलो, तुजो ताळो आयकतास तो तुका जाप दितलो. 3rd पॉयंट जावन आसा. 3रो पॉयंट तो तुका जाप दितलो, तो तुका जाप दितलो, तो तुका जाप दितलो, जाप दितलो. पळया म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतर म्हणटा की ह्या सुवातेर लूक चॅप्टर 5:12 लूक चॅप्टर 5:12 भो आपुरबायेन एक जेजू एक कोडकाराक नितळ करता. एक फावटी जेजू एका शहरांत आसतना कोडान सगळोच कुसलो एक मनीस ताच्या चरशी आयलो. ताका पळयतास ताचे मुखार ताचे मुखार सरपडून तो म्हणालो, सायबा तुका खुशी आसता म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता, तुज्यान जाता. परतून उतार म्हणटा ही वर्स 13 जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हणलें म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. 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 नितळ जा, नितळ जा. 3 पॉयंट्स आमी सुवात आपुरबायेन आयकले म्हज्या मोगाचेर. पळया फर्स्ट पॉयंट आज तूं रडची नाय, आज तूं रडची नाय. दुसरो पॉयंट जो आसा तुजी दया करतलो, तो तुजी दया करता, हर एक दिसा तुजी दया करता. 3rd पॉयंट जो आसा तुका तो जाप दितलो, तुका तो जाप दितलो, तुका तो जाप दितलो, तुका तो जाप दितलो, जाप दितलो. म्हज्या मोगाचेर आज ह्या सकाळच्या वेळा हे 3 पॉयंट आमच्या मुतीत आमी बुडा दवरया. फर्स्ट पॉयंट तूं आज रडची नाय. 2nd पॉयंट जावन आसा तुजी दया तो करतलो. 3rd पॉयंट जावन आसा जेन्ना तूं मागणी करताय तुका तो जाप दितलो. आज आमकां जाप दितलो धनी, जाप दितलो जेजू, जाप दितलो सडवंदार आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत त्या जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया. कशें मगदलेनीच्या मोरये लेगीत जेजू उलयलो, कुरड्या बार्तिमा लेगीत जेजू उलयलो, प्रत्येक तरां कोडान कुसल्या त्या व्यक्तीक जेजू म्हणालो म्हाका खुशी आसा तूं घोड जा. हे 3 पॉयंट्स 3 उतराचेर पूर्ण रितीन ध्यान मन कांचोवया. आयच्या दिसा त्या देवाच्या उतराचेर पातयणी दवरून हो ब्रेस्तर दिसा आमी आराम करया, ताची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. आमचो हात आमच्या काळजा दवरया. मोगाळा जेजू तुज्या उतरा खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. तुजें उतर जिवी आनी क्रियात्मक जावन आसा. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय, तूं तुज्या भुरग्यांक राखून व्हरताय, तूं तुज्या भुरग्यांक सांबाळून व्हरताय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं म्हण आसाय गे रडा नाका.
तूं आनी रडची नाय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं म्हण आसा गे हांव तुजी दया करतलो. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं म्हण आसा गे हांव तुका जाप दितलो, हांव तुका जाप दितलो. सोम्या आज आमी खंयच्या कामां हाता घालूं येता. कोणी आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरण जतनी आसा, लास्ट स्टेजीर आसात. आज कोणी मेडिकल चेकअपाक वतात, कोणाचें ऑपरेशन आसा. आज पयले फावटी कामाक जॉयन जाता आसात, इंटरव्यू दिवन वता आसात. सोम्या आज काकू तर कोणाची एग्जामी आसा. आज कोणी पैणारी जावन आसात. जण एकल्यांची तुजी कृपा देवय, तुज्या स्पिरिटान बोर, तुज्या पदव्यान बोर. आयचो दीस आमचो जण एकलोसो नंदन जाल्लो, आशिर्वादीत जाल्लो जावन दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज ब्रेस्तार आज सांजे इनर हिलिंग सर्वीस बँड्रा इस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च सांजे 6:30 वरां 9 वरां पर्यंत कोंकणींत ट्रान्सलेटिंग इंग्लीश अर्दे वर मिसाचें बलिदान 7:30 7 ते 9 विशेष आराधन जाय करून बॉम्बे आसली जणकली कश्टांतल्यांक पिडेस्त जणकली येया आमी जणकली सांगत माग्या सांगत म्हणून आराधन करया. जेजू फाल्यां शुक्रार फाल्यां दनपारां 3 वरां एक्झॅक्टली 3:03 आराधन सुरू करतले. 3 ते 4 पवित्र आत्म्याची 9 दीस नोवेना हांगा आसतली युट्यूबार. दया करून जाता तितले पण लिंक धाडा, एकामेका जॉयन जावया, पवित्र आदार सकत आमी मागून घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. म्हजें नांव रेश्मा, हांव कुडयाळतान उलयतां. पयल्यान पयलें म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. हांव म्हज्या पुताची टेस्ट दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक लूज मोशन जावन आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें, ताणें मागता म्हूण सांगलें. ताणें म्हाका जनवय 16:12 कित्याक कसलोच आलो पालो वाले तांकां बरी करूंक सोकूंक ना. बागार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सरेस्परा तांकां बरी केली. जेरेमिया 17:14 सरेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजे तरान कर आनी म्हाका तरान मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. जेरेमिया 33:6 पूण हांव तांकां वखद आनी सवस्तकाय हाडटलो. हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो. हे वर्स सदांच रिपीट करनासली. हांवें मागणें सदांच आयकोन आसा. येदे व्हडल्या जाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. अर्घान तुका सुमेन जेजू, हगलाक तुका सुमेन जेजू, महिमा तुका सुमेन जेजू. हालेलुया हालेलुया. हांव नकऱ्यांतावन उलयतां. म्हज्या पुताक 2 वर्सां तावन बरें काम नातलें. एक बरें काम मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें, तें आमी सदांच रिपीट करनासल्ले. आतां ताका मेयाच्या 17 तारखेर बऱ्या कंपनींत एक बरें काम मेळ्ळें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं दी म्हणटा. तांकां सर्वांक बरी भलायकी आनी पवित्रत्म तांचेर दराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागतां. अर्घां तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव शेल्डन कारकोलतावन उलयतां. हांवें ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून मस्त म्हाका बरें फळ मेळ्ळां. पयलें म्हजे कुंभार बरे तरान जाल्ल्या खातीर. दुसरें म्हजे दाडाच्या पांयाचे सर्जरी बरे तरान जाल्ल्या खातीर. तिसरें हांवें चिंतिनातले सुबीज स्वप्नाचें घर फावो जाल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. ब्रदर प्रकाशाक हांव ताजे टिमाक हांव मस्त थँक्यू म्हणटा आनी तांकां भलायकी खातीर हांव मस्त मागता. मागीर हांव धन्य देवाक मस्त अर्घां दितां. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस. हालेलुया. Praise the Lord. I am Brian Aruna from Mumbai, living in Dubai. I would like to give my testimony. I was working with hotels for past 10 years but was not happy due to long working hours and less pay. For a very long time, I was looking for a particular job at Dubai airport. I requested Brother Prakash to pray for me to get a new job. And he asked me to recite the verse 1 Peter chapter 3 verse 12. For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their prayers. I kept repeating the verse daily, and within a month I received a call for the job at the airport. It is nothing less than a miracle. For this, I would like to thank God the Almighty. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Mother Mary. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.